म्हजे कवितेचें नांव पावस आयलो. पावस आयलो, पावस आयलो, सगळ्यांचो जीव दादूस जालो. पावस आयलो, पावस आयलो, सगळ्यांचो जीव दादूस जालो. दत्तरेचो सुको ताळो पावसा तेंब्यान ओलो केलो. दत्तरेचो सुको ताळो पावसा तेंब्यान ओलो केलो. उदकान भरलीं गोंयचीं शेतां, शेतकार घेवन आयलो जोतां. उदकान भरलीं गोंयचीं शेतां, शेतकार घेवन आयलो जोतां. गागरो फुलोवन नाचलो मोर, कुशालकायेन गावन गितां. गागरो फुलोवन नाचलो मोर, कुशालकायेन गावन गितां. दोंगरार व्हांवले उदका घोगे, शेतांत आयल्यो कुल्ल्यो कोंगे. दोंगरार व्हांवले उदका घोगे, शेतांत आयल्यो कुल्ल्यो कोंगे. घरा मुखार मोगरे कोडे, गुलाब दसणीचे फुलते बोंगे. घरा मुखार मोगरे कोडे, गुलाब दसणीचे फुलते बोंगे. फुलां पोरसूं घरा मुखार, भाजी पाल्याचें फाटल्या दारार. फुलां पोरसूं घरा मुखार, भाजी पाल्याचें फाटल्या दारार. दुद्या कोंड्याच्यो बियो किल्लून, वाली चडल्यो माटवार गोट्यार. दुद्या कोंड्याच्यो बियो किल्लून, वाली चडल्यो माटवार गोट्यार. पावस आयलो, पावस आयलो, पावसान सृश्टीचो बदल केलो. पावस आयलो, पावस आयलो, पावसान सृश्टीचो बदल केलो. आमचेय जिणेंत बदल हाडुया, भायर उडोवन राग काळजांतलो. आमचेय जिणेंत बदल हाडुया, भायर उडोवन राग काळजांतलो. देव बरें करूं.